योगार माझ्या भावानो, आम्ही काढला आता कॉमेडी पिक्चर. सो तुम्ही हो पळोवपाचो, प्रत्येक तुमच्या फ्रेंड्सांक व्हिडिओ शेअर करपाचो. इतके म्हणसा तो लोकां टप्पा. Marco gang, finally. Cheers, my bro. Sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down. Manisha, चल गो, आमी फिशिंगेक या. हय हय, भैयाक येवन या आमी. हय, पयली आतां अभिक घेवन. कितले दीस जाले आमी फिशिंगूच करूंक ना. वाज येता. चल या न्हू. अपय अपय, अवी येयलो. अरे अवी, आमी फिशिंगेक या मरे, चल. हय. केका पळय, केका पळय, कितें जावन येयला तो. कितें जाला रे? टप्पा. कटप जावन येयला आनी तूं खंय या म्हणटा? आं, कितें जालें? कितके दीस जाले आमी फिशिंगेक वचोंक ना. हय, हांवूय तेंच म्हणटा. तूंय म्हणूंक सोदता? हय, फिशिंगेक या. खंय या फिशिंगेक? हय, थंय या, दर्याचेर. कळंगूट. हय. चल चल या यो. बरें बरें, चल या, चल या. Let's go, let's go. अवी आनी सिद्धार्थ, चलात, काडात तुमची लॅम्बो भवानी भायर. या आमी फिशींग करपाक. फास्ट फास्ट चल, लेट जाता. टप्पा येयलो. अरे. Splendor is here. So let's go for fishing. कितें घेवन रे वयतली? Kawasaki Splendor आनी ही कसली रे? लेंबू भवानी. सांग मरे, डिटेल दी मरे गाडयेची. लेंबू भवानी. आं. हे आनी वाटेकूच बंद पडटा. कितें जालें वाटेक? तेल काबार जालें काय कितें? तेल काबार जालें. तेलाक बंद पडली. हे. तेलाक बंद पडली तुवें. का होय बाबा? धुकल धुकलून. पळय मुगो तेंका. वयल्यान टायर पंचर आहा. टायर पंक्चर हो, घालया मरे टायर तेका. हय. हो, टायर एका घालया, तो गोंयांत घालता. हय हय. चल या मरे फिशिंगेक. हय, चल या. तेलाक बंद पडली, खेका बंद पडली. तेलाक बंद पडली, आतां कांयच खबर ना. आनी तें तेका सांग मरे कितें तें, ती केस कित्याक कापून येयला ते. ते कटप्पा स्टायल. कटप्पा स्टायल करून येयला तो आतां फिशिंगेक वयपाक. मागीर तुमकां आतां येवचेंच पडलें ना. बेश्टेच आमकां इतले पयसो हे कावासाकी स्प्लेंडर आनी ही घेवन दाखयल्या तर. हे. आनी कसली जाल्ली तर? एक काम करूया, घोडे हाडया. घोडो? हय. खंयसून? हे मार्केटान मेळटलो न्हू, म्हापसा तो मार्केटान. फाटी ओडल्यार फुडें वयता तो. हय. तेजेर उपारता गो वयपाक. हे. हे हे हे, कितें फाटी ओडल्यार फुडें वयता तो घोडो आहा मुगो, तेजेर तरी या. कितें गो? कितें गो म्हणजे कितें येयना म्हणटा मरे. हय, एक काम करूया, बैल हाडया. बैल? बैल बरो आहा तुका. बैल, बैलाचेर या, बैलाचेर. ना दिसता हे जाग्यार. आ, बैल गो, बैल गो. हे, आमी बसया बाबा त्या गाडयेचेर, तुमच्या खटाऱ्याचेर. कित्याक बाबा, आमची ती खंय लॅम्बो म्हणून भवानी. बसपाचें? तेजेर बसपाक प्लेस तरी आ, तुकाच बसोंक जावचें ना तेजेर. तो टायरान भितर तुका घालता मुगो आनी आमी मनीषाक बाबा तेजेर व्हडले कावासकीचेर खाणार. बसयता. एक काम करूया, घोडे घोडे हाडटा हांव. घोडो हाडटा तूं? हय, म्हापसाच्यान घोडे हाडटा. घोडो शुगर हाडटा हय. मरे. कितके? घोडो रे, बैल हाडया रे. बैल हाडया. बैल बरो सवायन पडटलो हय, इतले आमकां. लेंबू भवानी घेवन आनी या. चल. बैल. आतां तुमच्या हेजेर बसच्या परस आमी चलत गेल्लेली बरी. चलत गेलो आनी जाल्यार तुमी फुडल्या आमच्या वर्सा. वांगडा येवं नाका, घराशी ना येवपाची. चलोन वता जाल्यार फुडल्या वर्सा पावतली तुमी. घराशी ना येवपाची. मागीर? आमी वयतात दोगांय. आमकां पयली आसतले ते कोणाक घेवन येयला काय म्हणून, भंगारवाले कशे. अरे, भंगारवाले म्हणटा मरे आमकां. मागीर आतां? आतां हेच चूक मरे आमकां. हय, हेच चूक दिसता. आ, कितें चल्लां कितें रे? गो? तुमी तुमी तुमकां विचारता, कितें चल्ला रे? तुमी झक मारात, आमी चल्ली फिशिंगेक. खंय वयतात तर तुमी फिशिंगे? व्हाळार वयतात काय कितें? ए, चलंग लाग, आमी आमी हय. या या फिशिंगे. यो आमी. आमकां कितें करूंक हय. जाय हें. चला, वचा, हाडटा सामकी गाडी. वचा. मनीषा, आयज मुगो आमी बरी थंयसर पापलेटां काडया. हेंकां मारू झक सारकें. एक न्हू? बी नाही देंगे. हय, आनी बरें मागीर रातचें येवन बरें फ्राय करून खावया आमी. म्हाका दिसता खूब लागतलें थंय नुस्तें. बरें जालें ही पाड पडलेलें येवंक नात ते. नाजाल्यार कितें जातलें सांग? आवाज व्हडल्या व्हडल्यान करतले आसले, आमकांय करून फिशींग दिवचे नासले. फिश बी सब भाग जाते. आनी आपुणूय करचे नासले सारकें न्हू? चल या फटाफट थंय, चल. हा, नाही तो. चल, इतले चलोन आतां आमी पावत येयले. हेंच्या वांगडा गाडयेर येत आसली जाल्यार आमी पावचेच नासले. हेंचे कडेन गाडी तरी आहा, पळय मुगो कितें घेवन. आयज आमी खूप पापलेटां काडटली. येस, मज्जा. हा. अगं, पडली पाट. हेतून उदीकूच ना मगो. हेंच्यांनी आमकां उल्लू केला का आमी आपूणच उल्लू जाली गो? पाज मगो शे. तुमका सांगलेले मग आम्ही, हा, तुमका सांगलेले थंयसर कोको आहा म्हणून. काय ना, ते बाबाजी का ठुल्लू आहा. देखा आपने लापरवाही का नतीजा है. आता माझ्याकडे पळय कावासाकी स्प्लेंडर हा. यो चल या आम्ही घरा. यो कावासाकी स्प्लेंडराचे टकाक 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 करून यो यो. आनी हांव पळय कटप्पा दामलेला पळय. मोय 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 मोय. सांगलेले मगो तुमका, मोय मोय जाले मगो तुमचे. हेंच्यांनी आमकां उल्लू केला मगो. आजी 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 आजी, सारखे दी मरे. आजी बरे, आजी बरे. दीदी, हा. भैया को ना सबक सिखाएंगे. तेका सबक हे देखो. शिकोवयात गो आमी. क्या हो गया मेरे चप्पल का? चप्पलय तुटले, वयल्यान आमी इतली किलोमिटर चलोन येयली. हाँ. वा, जयशी हेका मुगो बरी बूद शिकोवया आमी. तो कळ्ळें तुका? कितना इतना किलोमीटर किलोमीटर इतना दूर चल के गए हम लोग. हय, बरीच बूद शिकोवया हेंकां. हेंचेरूय आमी कितें तरी करया. कास्ताद सारके. सेलिब्रिटी कितें म्हणूंक सोदी तूं? बाबा, हांवें पळय कोणाक दवरलो. टायर. हय. तूं कितें म्हणी, हें कितें तरी वाडटा कितें तरी अशें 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 तूं कितें तरी म्हणी मरे कितें. हय. वाडटा आपणाचे फॉलोवर कितें तरी. फॉलोवर्स वाडटा न्हय रील्स. कशें कितें? म्हणजे हय, ते हे रिल्स केला वाडटा न्हू. कितें फनी व्हिडियो केला, हे केला, हय वाडटा न्हय. कळ्ळें कळ्ळें कळ्ळें. पिक्चराचें नांव जावन आसा. म्हण. पिक्चराचें जावन आहा मस्ती गोन्स गोवन्स नुस्तें काय. A few moments later. हे पळय, खूब जाण विचारताले म्हाका मिरर कसले घातल्या काय म्हणून. हे ते पळय दिसता तुमी, हे पळय, हे मिरर, हे रियर व्यू मिरर. हेजेर आसा एम आर पी पळय 1600. ओके, बट हें ऑनलायन मेळटा 700 रुपीसान. ओके, जस्ट 700 रुपीज. आनी जो गाडयेचो लूक इनहॅन्स करता म्हणटा पळय तो पळयात तुमी, मुद्दम पळयात काय बरी दिसता पळय. अशें ना की विज्युअलिटी ना, विज्युअलिटीय आहा बरी पावरफूल सारकी. कास्ताद आहा हे, म्हाका जाल्यार खूब लायक जालें. ओके, टू गूड मिरर्स, तुमी परचेज करचे. आनी लायट वेट आसा आनी जाय जाल्यार ते फोल्डूय करूंक मेळटा. तुमकां दाखयता पळय. आं, हें पळय, हें पळय, हें अशें आसता न्हू, हें फोल्ड करूंक मेळटा. आनी फोल्ड केलें काय तें पळय काय बरें दिसता, एरोप्लेन घे पळय पळय. सो अशें तुमी करूं शकता, बट हांव असो यूज करता पळय. लुक्स नायस न्हू. जाय तेन्ना फोल्ड कर अशें, जाय तेन्ना परत अनफोल्ड कर. ओके, सो आनी केन्नाय तुमी कितें एक्सटर्नल घालता न्हू, यूज गूड स्विचीस. आं, पळय हांवें बरें ते यूज केले वॉटरप्रूफ स्विचीस. जालें, हेजी आतां सर्वीस आसा जाली, 9000 किलोमिटर्स डन. आनी yes, these are one of the best option. Okay guys, आयज आमगेर आहा रायस, बरो रोस हरसाण्यांचो आनी टेंडली आहा. टेंडली ती काल आमकां हेणी दिल्लेली, मिश्कून, मिश्कुगेरसून हाडलेली. आनी हांवें आतां केला किसमूर फूल पावर सारखे सुक्या सुंगटांचे. चला वचया, करया आतां उद्घाटन. आ, हेचे टी शर्ट तूं रोमॅन्सियान तुका घेतला न्हू, भायरसून हाडला न्हू? हय, रोमॅन्सियान म्हाका बरी. आनी हिची स्कर्ट हांवें तुका म्हापशेसून घेतलेली. हय, फेस्ताक. फेस्ताक. आनी फेस्ताक घे म्हणून बरे बरे कपडे येयल्लेले आहा न्हू गा चेडवांचे. अजून आहा गो फेरी थंय? 15 दीस म्हटलेले, चड करून आसूंक जाय. आमी बेश्टी फाल्यां एक ना ना ना. हा. काडली, काडली फेरी काडली. तुका कशें कळ्ळें? ती सकयल रुमा वयली भुरगीं सांगताली काडली म्हणून. रुमा वयली भुरगीं केन्ना गेल्ली? ती गेल्ली खंय, ती सांगी म्हाका काडली म्हणून शॉपाक. तरी आमी फाल्यां वचून चॅक करया आहा जाल्यार न्हू गो. येस, मागीर हांव तुका भरपूर प्रमाणात घालतले फटको. सो गायज, आयची आमची व्हिडिओ कशी आसली? I hope तुमकां आमची आयची व्हिडिओ आवडली आसतली, कित्याक की आयज आमी व्हिडिओ केल्या सेलिब्रिटी सिद्धार्थ नायका वांगडा. आनी तुमकां तर खबरूच आसा तेका फनी व्हिडिओ करपाक खूब आवडटा म्हणून. तो खूब दीस जालो आमकां सांगतालो की एक व्हिडिओ करया रे, करया रे, करया रे करून. आनी आयज आमी तेज्या वांगडा केली फनी व्हिडियोज. सो तुमकां आवडली जाल्यार प्लीज आमकां कमेंट करून सांगात. आनी एक की सिद्धार्थ आतां आमच्या वांगडा आसता तेन्नाच्यान आमी न्हू तेका ह्या दिसांनी कितें तरी नोटीस पळयला तेज्या बद्दल की तो न्हू सारको मॅच्युअर बिहेव करता. म्हणजे तो पयलीं सारको बिहेव करिनासलो न्हू, कित्याक जिबली दाखयता. आनी आतां न्हू तो सारको सिस्टमॅटीक उलयता, उलोवपाचें चेंज जाला तेजें, तुमी तर पयलां आसतलें. आनी टायम टू टायम कामाक वयता. आनी मेन थींग, तो बाबा आमकां फोन मारपाक विसराना. डेली तेजो फोन आसता आमकां खबर घेवपाक. आनी आयज सुद्दां सांगतालो तो की येता म्हणून आपूण, पूण आमी तेका सांगलें आयज नाका रे म्हणून, कित्याक की आयज न्हू हांगासर खूब म्हणजे खूब हिसपा भायर पावस पडलेलो आसा. आनी दुसरें म्हटल्यार आमी पयर गेल्लेली मिशकुगेर, आनी थंयसर न्हू इतल्यो बऱ्यो बऱ्यो प्लेसीस आहा आनी सांगपाक शकना, चड बऱ्यो आसा. पूण कितें सांग, आमचो मूड केन्ना ऑफ जालो जेन्ना पावस पडलो. पावसान तर सारको मुडूच ऑफ केलो. आनी बाबडे ते मिशकून न्हू आमच्या खातीर लोणचें केल्लेलें, हेजे बिमलाचे आनी तेंडल्याचे, दोनूय न्हू लोणची चड म्हणजे चडूच बरें आसलें. आनी मिशकू न्हू तेंडल्यांचें लोणचें, परत बांगड्याचो, परत ते किंगफीश, मोलो, सुंगटांचें नुस्तें, हें कितें तें पिकल बी तेंची ऑर्डर घेता, कळ्ळें न्हू. सो तुमकां बी जाय जाल्यार सांगात आमकां. हय, तुमकां जर जाय जाल्यार आमी तुमच्या खातीर मिशकूक विचारून खंयचो तो कॉन्टेक्ट तेजो घालतली हांगासर. मागीर तुमी तेजे कडल्यान जाय जाल्यार ऑर्डरी घेवं शकता. चड बरें ते लोणचें चड करता. बरें, हिसपा भायर. सगळे तरेचे लोणचें, म्हणजे तुमी फक्त सांग अबे, हात तुमकां ते दुखलो. करून दितले. आवय, हात दुखलो खूब. गे बेगीन गे, हात दुखलो. आवय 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 आवय, खूब दुखता वा. दुखलो. काय काय हां. म्हजे केंस सारके कर गो. अरे आहा रे, कर गो, तुका कर कोण गो. पळयता आसा. आनी येस, कोणाक कोणाक ते लोणचें जाय, आवडटा जाल्यार कॉमेंट करून आमकां सांगा. आमी तुमकां मिशकूचो मागीर पर्सनल तेका विचारता आनी खंयचो नंबर तेजो कॉन्टेक्ट नंबर तो दिता, मागीर तुमी थंय फोन मारून तेजे कडल्यान ऑर्डरी घेवं शकता. कोण युके बी वचपाचें आसा जाल्यार प्लीज मिशकूचें लोणचें व्हरात, कित्याक तुमकां रूच येता आसतली न्हू कोण युके आहा तेंकां. किंग फिशाचे पिकल हांवें फर्स्ट टायम आयकलां, मोले म्हणटा ते. आनी म्हाका हांवें ट्रायूय केल्लेलें, बरें आहा. ओके, सो ताका घे म्हणून सपोर्ट करा गायज, कित्याक ते चेडूं आपणाचे सगळे you know मेहनत करून पयशे पॉकेट मनी जोडटा आनी आपणाचे कॉलेजूय पळयता, you know too good. असले भुरग्यांक न्हू आमी जाल्यार खूब 100% सपोर्ट करतात. खूब बरें चेडूं तें. आनी येस, आमचे व्लॉगान तुमी काल बरे बऱ्यो प्लेसी पळयल्यो आसतल्यो न्हू, शिरोड्याक कितें कितें आहा तें. हरशीं खूब घे म्हणून कितें आहा, एक्सप्लोर करतले जाल्यार एका दिसान जावचें ना न्हू गो. कितले दीस जाय गो एक्सप्लोर? कमीत ते कमी 2-3 दीस जाय. सारकें सांग गो. कमीत ते कमी 2-3 दीस जाय. आनी सारकें सांगलें. आनी गायज, आमी न्हू वचपाक सोदता परत बिचाचेर. यो चेडो आसा तो कसो आयकना, म्हाका बिचार घेवन वच वच म्हटल्यार, कित्याक की म्हाका हे फावटी बिचार करपाक जाय कुकींग. हय, कितें धरून सांग, कालवा बी धरून थंयसरूच म्हाका फ्राय करून खावपाक जाय. कोणाक कोणाक कालवा आवडटा ते कमेंट करून आमकां सांगात. कितें? कुकींग करपाक आवडटा आनी आमी वचपाचें आहा बिचार व्हेरी सून. त्या भायर आमी वयपाचें आहा एक बरें आउटडोर फूल पावर सारकें स्विमींग पुलाचेर एन्जॉय करपाक. आमकां बऱ्यो बऱ्यो प्लेसी सजेस्ट करा. आनी एक मेन म्हणटा पळय तें, म्हाजी यामाहा RX 100 hunting आजून चालू आसा. कोणाय कडेन आहा क्लोज बाय गोवा पासींग आनी व्हेरी रिजनेबल प्रायस, खटारो पसून उपारता जाल्यार प्लीज म्हाका मॅसेज करा इंस्टाग्रामाचेर, अविनेश बीग बॉय टॉयज. आनी दुसरी गजाल, म्हाका न्हू गाडयो रेस्टोर करपाक खूब लायक ओल्ड आनी मॉडिफिकेशन करपाक. तुमच्यो गाडयो तुमकां मॉडिफाय करपाक जाय, रेस्टोर करपाक जाय जाल्यार म्हाका इंस्टाग्रामाचेर मॅसेज करा. ओके, आनी रेस्टोरींग प्रोसेस म्हाजो कसो कितें आसता पळय तो तुमकां फाल्यांच्या ब्लॉगान हांव एक व्हिडियो घालता, ते तुमी पळयात. आनी मागीर कोणूय इंट्रस्टेड आहा आपणाची गाडी मॉडिफाय करूंक सोदता जाल्यार प्लीज कॉन्टॅक्ट मी आनी म्हाका मॅसेज करा इंस्टाग्रामाचेर न्हू. हांव फूल पावर तुमकां गाडी करून दिता. आनी आयचो तर व्हिडिओ, आयची तर कॉमेडी व्हिडिओ तुमकां आमची आवडल्या जाल्यार चॅनलाक भरपूर प्रमाणात सबस्क्रायब करा, मोग दाखयात, लायक करा, शेअर करा, कॉमेंट करून सांगा की आमची व्हिडिओज बरी आसता का वायट आसता पळय ते. आमी बाबा एक जीव सदाशिव सुशागात सारकी न्हू हा. आनी कॉमेंट करून सांगा आयचो ब्लॉग आमचो आवडलो जाल्यार. आनी आमी मेळटा तुमकां फाल्यांच्या नेवे आनी interesting video. Till and tata, good night. See you, bye bye. Subscribe करपाक मात विसरो नाका. सकयल सबस्क्रायब म्हणून बटन बरयल्लो आसा, तेजेर फक्त क्लिक करात. हय, जालो मागीर आमचो subscribe. Bye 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 bye.